म्हाका सांगा तुमची इंडस्ट्री कितली वर्सां जाली मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा? I started in 1989 here, Madkai Industrial Estate, when Madkai Industrial Estate newly started. At that time I got the plot here and IDC कडल्यान प्लॉट घेतलो आनी हांवें स्टार्ट केलें. ताजे पयलीं म्हजी फॅक्टरी सकयल आशिल्ली गांवांत, एक दोन वर्सां चल्ली थंय. जेन्ना म्हाका समजलें की हाका सगळीं रुल्स लागतात, सॉल्वंटाक बी सगळे रुल्स लागता, म्हणून मागीर हांगा म्हजे म्हाका एक तर हांगा चालू करपा आशिल्ली, ना जाल्यार बेतोड्या. प्लस तेन्ना हांव फोंड्या रावतालो आनी म्हजें हांगा पेरेंटल घर आशिल्लें. I decided to start here आनी म्हाका प्लॉट मेळ्ळो आनी हांवें स्टार्ट केलें इंडस्ट्री. आनी हांगा मागीर सगळीं लायसन्सां घेतलीं, जी जी रिक्वायरमेंट आसा ती सगळीं घेतली. कितें प्रोडक्ट्स आसा तुमचे? हे म्हणजे solvents for paints and inks, म्हणजे जी पेंट्साक आनी इंक्साक जी सॉल्वंटां लागतात ती सगळीं सॉल्वंट्स म्हजे कडेन अवेलेबल आसा. थिनर म्हणजे लायक थिनर, रेड्युसर, सगळे खंयचे खंयचे पेंटाक आनी इंक्साक तो तयार करपाक लागता. पेंट्स इंक तयार करपाक लागता किंवा ते क्लीन करपाक लागता, अगेन्स्ट पेंट्स इंक्स क्लीन करपाक लागता जाल्यार ती सॉल्वंट्सां म्हजे कडेन अवेलेबल आसा. I had the knowledge आनी still R&D going on. Sir म्हाका सांगा तुमची केमिकल इंडस्ट्री, सो कितें प्रिकॉशन्स, फायर सेफ्टी मेजर्स तुमी कितें? फायर सेफ्टीची प्रिकॉशन घेवची पडटा आमकां. म्हजे कडेन एक्सप्लोजीव लायसन्स आसा, जे आमकां रुल्स आनी रेगुलेशन्स आसा, आमकां सगळें दवरचें पडटा. हायड्रंट आसा, आमची हायड्रंट सिस्टीम आसा. आमचे कडेन अशी हायड्रंट सिस्टीम हांगा आसा की म्हजे प्लॉट किंवा प्लॉटाच्या भायर खंय उजो लागलो जाल्यार टँक आसा तेजो व्हडलो, तो पंप स्टार्ट करून ती पायप तितले लांब सबंद प्लॉट पर्यंत पावता. येदें व्हडलें आमकां तें हायड्रंट सिस्टमीक दिलां, तें चालू करून आमच्यांनी खंयचोय उजो पालोवंक शकता within my plot area and even outside plot area. ताका लागून केन्नाय हाजे भायर केन्नाय मे म्हयन्यांत बी जर उजो पेटलो, आमी आमचें चालू करता आनी आमच्या कंपाउंडाच्या भायलो सुद्दां उजो पालयतात. That much safety बूट आसात तांचे कडेन, कॅप्स आसा, ते ऑल those cylinders आसा त्या त्या जाग्यार दवरलेले आसा. So all those rules we maintain and we do it. असो केन्ना असो इन्सिडंट असो केन्ना हांगा अजून पर्यंत तरी घडूं ना, and that is going on. Edible ink, this is under FDA approval. Edible ink हें हाका लागता केकाक बिकाक घालपाक लागता. CMYK, CMYK हे चार बेजीक कलर्स आमी तयार करता अंडर FDA rules आनी it goes to Bangalore, Mysore, Calcutta सुद्दां गेला आमचे प्रोडक्ट, गुजराता वता, गोंयांत एक दोन पार्टीज वापरता. This is the latest आमचो इन्क्लुजन ऑफ these products. बाकीचे in thinners and paints R&D चालू आसता. फॅक्टरीज एप्रोचस, थोडे फॅक्टरी एप्रोच जाता कारण तांकां कॉस्ट डिफरन्सूय जाय आसता. थोडे आतां बरे कंपनीचो पेंट येता ताचे बरोबर थिनर तांकां खूब म्हारग दिता, but if it is compatible, ते थिनर जर कॉम्पेटेबल आसल्यार चीप मेळटा, रिजल्ट सेम मेळटा, then they buy from us. So we also serve accordingly, we serve those companies. We want to add more categories in recycling.